मिथून मांबरे. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता आमच्या सगळ्या लोकांक की जेन्ना पळय आमचे MLA झाडां वाडटात सगळे जाण उमेदीन धांवतात झाडां घेवपाक, पूण जेन्ना रानां कापतात तेन्ना एकटो वचून ताका विचारना रानां कित्याक कापतात. इतली रानां कापतात आनी एक झाडां वाडटात. एक्चुअली पॉलिसी गव्हर्मेंटाची कितें आसा, जेन्ना ते झाडां कातरता पळय डेल्लीकार येतात आनी एक झाड घेतात तेंकां ती एक पॉलिसी आसा की तेंच्यांनी टिबलान वा चोबलान तेंची ती झाडां लावची म्हणून. पूण सगळ्या गांवांनी पळयता MLA झाडां वाडटा पळय ते झाडां तेंचे कंपेन्सेशन करपाक आसतलें अशें दिसता म्हाका. आनी सगळ्या लोकांनी अशें आबूल जावन अशें धांवचें न्हू की ती झाडां वाडटा एक झाड वाडटलें आनी थंयसर ते गोवोरमेंटान दाखयतलें इतली झाडां लायली म्हणून. आनी एक सांगूंक सोदता, जेन्ना आमच्या MLAनी झाडां वाटलीं तेन्ना तेणें आमच्या पंचायतीच्या मेंबरांक घेवन ती झाडां वाटलीं. आनी हेच मेंबर जे आसा तेंच्यांनी NOC दिल्या आमचे दोंगर कापपाक. सो म्हाका हेतून कांयच बरें दिसना की MLA आमचो जे पंचायत डिफेक्टर्स आसा आमचे तेजो पंच मेंबर सगळे डिफेक्टर्स आसा ते सगळेतले लोक म्हणटात की हे पंचायतीक लागून आयज आमी त्रासान पडला. 1.5 वर्स जाले आमी हे त्रास काडटा. हे सगळे लोक एक दिसाची रात करून आमी हे फायट करता. आमी कोणाक दिसनासतलें की आमी WhatsAppचेर मेसेजी घालता इतलेंच न्हू, आमी आमचे दीस रात आमी एडवोकेटा वांगडा बसप, ते लॉयरा वांगडा बसप, ते कोर्टाक वचप, हे सगळे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करप. आनी आमच्या वांगडा अशेंच न्ही की आमचे गोंयकारूच आसा म्हणून, हेतून आमचे नॉन गोवन्सूय आमकां खूब सपोर्ट करता की तेंकां नाका की आमचो असलो गांव पिड्यार जाल्लो. आमी फक्त WhatsAppचेर दुसऱ्या गांवान म्हणटात आमी अशें जाता तशें जाता. आमच्या गांवान कितें जाता आमी पयलें पळोवपाक जाय. आनी हांव मागता सगळ्या आमच्या गांवाच्या लोकांक हे MLA केन्नाय क्वेश्चन करचें की ही झाडां इतली कपय कापता आनी तूं हांगासर 2-2 झाडां वाडटा, ती 2-2 झाडांनी कांय जावपाचें ना. आमकां आमची रान तर वाचोवपाक तो तर फुडें सरलेलो तर आयज ताका वालोर आसलेलो. आनी जसो तर आमचो तर रान तो वाचयत आनी तो आमचो जो PCP मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणेचो ते केन्नाच तो नांव घेना. केन्नाच तो एक खसरूच पळोवंक नासलें की तेणें डिफॉरेस्टेशन केलां वो तेणें PCP आमचे रानां कापल्या वो कितें तरी तेणें पॉयंट काडलो. केन्नाच तेणें तो पॉयंट काडून हांव मागता हे असेंब्लीन तेणें तो पॉयंट काडचो आनी ही आमची रानां वांटोवपाक तेणें फुडें सरचें. आनी असो तर फुडें सरत जाल्यार ताका सपोर्ट आसतलो फुडें, आनी ना जाल्यार तेणें आपल्याचे फुडली तयारी आनी खंयसर करची पडटली. देव बरें करूं.